फातोर्डा सिवरेज कनेक्शनाच्या कामाक नेटान सुरवात जाल्या. लायट कनेक्शन, उदकाचें कनेक्शन, फोन कनेक्शना भशेन सिवरेज कनेक्शन सुद्दां तितलेंच गरजेचें म्हूण मंत्री विजयान सांगलां. सिवरेज कनेक्शनाचे सरकार लोकांक सबसिडी दिता तेन्ना दर एकल्यान हाचो फायदो घेवचो म्हूण टीसीपी मंत्री विजय सरदेसाय उलयला. RDX Goa bureau report. Sewerage connectivity मुंगलार करपाची आज आमी काम सुरवात करतात. हाजो अर्थ असो न्ही की सिवरेज फाल्यांच्यान सुरवात जातली म्हूण वो तो ती लायन कमिशन जातली म्हूण. फकत कनेक्शनां व्हरून घरा कडेन तेकयतात. एक प्लांट करतात, ते प्लांटाचेर थोडे डावट आहात. हे डावट क्रुजान त्या दिसा डिपार्टमेंटा कडेन फुडें हाडिल्ले आहा. बेजीक म्हणटा अशें की सिवरेज कनेक्टिविटी दिवप हें आज गरजेचें. जशें लोकांक आमी उदक दितात वो लायट दितात, नाजाल्यार इंटरनेट कनेक्टिविटी दितात, त्या भशेन सिवरेज कनेक्टिविटी आज गरजेची. सरकार आमच्या मतदारसंघान सबसिडायज सिवरेज कनेक्शनां दिता. सबसिडायज सिवरेज कनेक्शन म्हळ्यार जें एक घराक दर्या 40-50 हजार पडपाचें ते 5 हजारांक करून दिता. एक फ्लॅटाक दर अशें एक 25 हजारांक पडपाचें ते 3 हजारांक करून दिता. उरिल्लो कॉस्ट सरकार घेता. हें जर कोणाक त्रास जाता जाल्यार ताकाय आदार आमच्यान करूं येता. पूण कनेक्टिविटी सगळी जातकच दर कोण म्हणटा की आपल्याक घेवपाकूच नाका म्हणून, जाल्यार सरकार ताजें उदक आनी इलेक्ट्रिसिटी कट करूंक शकता. हें एक्टान, हें कायद्यान अशें एक प्रोविजन आहा. म्हणटकर मागता की सगळ्यांनी आजी हे फेसिलिटीचो लाभ घेवचो. जे कितें डावट आहात ते डिपार्टमेंट क्लियर करतले. ही जे नेटवर्क आसा ती पोन्नी जी आसा एक्झिस्टींग नेटवर्क आसा नॉर्थ मेनाक ताका कनेक्ट जावपा ना. ही ही जी सगळी नेटवर्क आसा ती न्यू नॉर्थ मेनाक कनेक्ट जातली आनी जेन्ना फंक्शनींग जातली न्यू नॉर्थ मेन कंप्लीट जाल्या नंतर फंक्शन जातलें. आतां अशें आसा की हे लो लायंग एरिया आसा आनी ती हायर आसा. सो आमी आतां थिंगा मुखार एक pumping station, small pumping station म्हळ्यार हांगसान कनेक्ट जालें तेंगेलें आनी लिफ्ट जाता आनी मागीर रायजींग मेन जावन नॉर्थ मेनाक कनेक्ट जातलें. आतां as far as Madel is concern, माडेलाक वयर आसा ते काय हांगा येवपाक शकना कित्याक हांगा प्लांट ना. प्लांट आसा आमगेलो शिरवडे, जी हांगा सेवेज जनरेट जातली ती सगळी प्लांटा वयतली. कोणाक डावट अशें घेवचो न्हू की माडेलाची जी सेवेज जनरेट जाता through the buildings or multiple purpose buildings आनी houses individual that will connected to north main, not here.